हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बेबीज वंडरलैंड एंड दिस इज ओजविया फेर्नांडीस. आज हांव तुमकां यूट्यूब चॅनल कितकोन ओपन करपाचें दाखयता. सो यूट्यूब ऑप्शनाचेर क्लिक करपाचें. तुगे ओपन जालें म्हणटरी सेटिंग्सां वचपाचें. सेटिंग्सां ओपन जालें म्हणटरी तुगेलें येतोलें प्लस आयकॉनाचेर क्लिक करपाचें. मागीर मातशें मुवींग जातोलें, लोड जातोलें. सो तेदोना तुगे ओपन जातोलें. सो हिंगा तुज्यांनी फॉरगेट ईमेल थिंगसॉन हें करपा न्हू, क्रिएट अकाउंटाचेर क्लिक करपाचें. मागीर तुवें थिंगा नांव घालपाचें, तुका जें कितें नांव जाय. हांव मगे बेबीगे नांव घालून हें कोता कित्याक ऑलरेडी मगे आहा म्हूण. आनी सरनेम घालपाची. आनी इजी आहा हो वे ओपन करपा. तुगे बर्थ डेट आनी तुगेलें जेंडर घालपाचें, मेल फिमेल कितें तें. सो हांवें बेबीगे घायल्लो मगेलो. सो तो गुगल हें कोना तेगेलो कित्याक तें भुरगें आहा म्हूण अकावंट. सो थिंग एरर येयलो थिंगा. सो तूं व्हडलें आसपा जाय, एटलीस्ट 18+. सो हांवें मागीर मगे इयर घायलें तेगे नांव हें घालन. सो तेदोन मगेलो एप्रूव जालो. एप्रूव जालें म्हणटरी तुवें तुगेलें चूज करपा जाता. ईमेल खंयचें घाल म्हळ्यार नंबर घालपाक कंपलसरी. तुवें कितें तुगे बर्थ डेट वो कितें हें करपा जाता. इधर तुजें नंबर घालून बी तुगे उजा करपा जाता ईमेल आयडी, वो तुवें तुगेलें नांवांनी बीन हें करपा जाता ईमेल आयडी. पूण जें कितें तुवें फर्स्ट नांव दिलां तें हेज्यान तुगे ओपन करपा जावपा ना. कित्याक तुवें तें उजा केलो आहा म्हूण. सो थिंग एरर येता. सो तुमी आनी कितें नांव हें करपा पडटलें. एग्जाम्पल थिंग अवेलेबल आहा थिंग सकयल तें लेगीत उजा कोन्न तुमच्यान हें करूं जाता ईमेल आयडी. सो हांवें मगेलें वाड्या नांव घायिल्लें. नंबर घालपाक कंपलसरी. कितेंय नंबर घालपाक जायो कित्याक तेजेर आनी स्ट्रॉंग जाता आनी तुगेलें एप्रूव जाता. तुवें आतां पासवर्ड दवरपाचें कितें जाय तें तुका. हिंगा बीन नंबर घालपाक कंपलसरी. तुजें तें स्ट्रॉंग जाता. सो हें मगे रेडी जालें. सो आतां हें नॅक्स्ट मारपाचें आनी थिंग एग्री मारपाचें. वो सगळें ओपन करून जालें म्हणटरी पोतून तूं गुगल आनी एक पाट मेसेज घातली वयर मेलाचेर सोन. आनी तुवें तातूंत पोतून तुगेलें पासवर्ड बरोवन खंय दवराय उगडा सरपा लागोन मातशें. सो हें ओपन जालें मगे हिंगा. सो आतां हांवें ट्रेडींग शॉर्ट जायते ओपन केलो आहाय. सो ग्लोरिया फेर्नांडीस म्हणून येयलें. सो आतां तेजेर क्लिक करपाचें. क्लिक केलें म्हणटरी ओपन जातलें तुगेलो अकावंट वो. सो हिंगसोन तुगेलें जियाचेर क्लिक करपाचें. जें कितें नांव घाता तूं तें अल्फाबेटीन बिगत दाखयता. तेजेर क्लिक करून जालें म्हणटरी तूं हिंगा तुगेलें चॅनल ओपन करपाचें. क्रिएट अ चॅनल. थिंग फोटो घालपा जाता. तूं एडीट दोन आनी खंयचें नांव घालपा जाता, कितें करपा जाता. सो तुगेलें क्रिएट चॅनल जालें म्हणटरी तुगे ऑटोमॅटीक जालें ओपन. आतां तुज्यांनी तुगेलें विडियो घालपा जाताय, शॉर्ट्स घालपा जाताय, कितें घालपा जाता आतां. सो मगे मातशें विडियो लायक आनी सबस्क्रायब. थँक्यू.